ह्या रायबंदराचे पुलीस आउटपोस्टाक कित्याक पावले आनी वेंडराचो कितें इशू जालो? पळय कितें आसा खबर आसता, आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर येयले आनी तेंच्यांनी सांगले सगळ्यांक दिवचे म्हणून, पण सगळ्यांक दिनासतना एक 18 जाणांक थंय परमिशन दिले बसपाक लागून आनी बाकीच्यांक सगळ्यांक भायर मारली. पंचायतीन जेन्ना सगळ्यांक कार्ड दिल्ले आसा जाल्यार तांकां कितें दिक्कत आसा म्हणून कांय कळना. हांव काल डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उलयलें, मामलेदारा कडेन उलयलें, रिक्वेस्ट केले हांवें तांकां की तुमी दोरी बांदून दवरा आनी त्या दोरये भितूर दवरा तांकां आनी थंयसरूच तांकां विकूंक लाया म्हणून. इवन वायंडर आसा पळय तांकां ती मेडवात विकता तांकां सगळ्यांक हांवें सांगलें की तुमी धांवनाकात कोणाच्या फाटल्यान, तुमकां जर तांकां एरो घालून दवरले जाय तुमी थंय रावा म्हणून, आनी तेंच्यांनी ती मान्य केलें. आज ती खंयच ती सांगतात म्हाका आमी खंय वचूंक ना, आमी फुलां हाडलेली ती गुत्तालीं थंयसून खंय येवन कोण तरी च्या पिवपाक गेल्लो, कोण तरी जेवपाक गेल्ले, थंयसरूच तांकां उखल्लें. ती एका जाग्यार बसलेली न्हू जाल्यार जेवपाक गेल्ले थंयसून उखलपाची कितें गरज? ह्या हेतून अशें दिसलें आमकां गोंयच्या साहेबाच्या फेस्तान की दोन वाटे मुद्दम केले कशें दिसता, म्हणजे फूट घालपाचें काम करतात का कितें अशें दिसून येयलां. वेंडर सगळे आसा, 130 वेंडर आसा, पंचायतीन तेंचे लिस्ट आसा आनी लिस्ट आसून पुलीस सांगता आमकां कितें खबर आसा, आमकां कोणी खंय रावली पट करून फोटो काडटा आनी धाडून दिता म्हणटा. मागीर कोण करता हे? म्हणजे हे करता, गव्हर्मेंट करता, लोक करता, फादर करता, कोण करता? आज आमच्या गोंयच्या साहेबाक लागून सगळे जाणां खंय खंय क्रिस्तांवांचो कितेंय फेस्त बिस्त आसा, सायबीण आसा, वाती ही कंपल्सरी पेटयतात आनी ह्या वातींक लागून गोंयच्या साहेबाचो तो आगवणेचो देव तो म्हणटात. आगवण करता पळय, मागोन घेता देवा कडेन, तांकां थंयसर ती कोणाचो हात मोडलो, कोणाचो पांय मोडलो, अशें करून त्यो त्या पद्दती प्रमाणे त्या पार्ट्सा प्रमाणे विकपाचें. आतां ही भोंवन विकताली कितें तुमकां नाका म्हटलें, तुमची सगळी तयारी बरी आहा, पण एक गरीबाक मागता जेवण दी म्हणून तें जेवण तुमकां दिवंक जायना. कितले दीस म्हणून पळोवपाचें, कितले दीस पळोवपाचें? आज 12-13 दीस जाले, 12-13 दीस जाले, ह्या लोकांक 1 रुपयाचो धंदो ना. आतां पुलिसा कडसून हांवें तांकां मागोन पुलिसा कडसून तांकां हांवें दिला तांकां, म्हणजे पुलिसा कडेन दिली ताका हेका पयशे दी म्हटलें हांवें. बशीन हांगासून ओल्ड गोवासून ती केरी रावता, कोण चिंबाल रावता, कोण आनी तांकां थोडे गाडयेक पयशे तरी दी म्हणून. एक सोशल वर्कर आसा फिडल म्हणटा ते, तांकां 2-3 दीस तेणे बाबड्यान जेवण हाडून दिलें. कितें म्हणून करतले? अरे तुमकां दया माया म्हणटा ती कांय ना, भूक लागले म्हणून पोटार हात धरून मागपूय ना, आमकां भूक लागल्या म्हणून भूक लागल्या म्हणून सुद्दां रडप ना. एसपीकूय फोन केला हांवें आंगले साहेबा, मिटींग घेतना तुमी सांगपाक जाय, तुमी एक्सप्लेन करूंक जाय की बाबा अशे लोक आसा हे. आज आनी कालचे न्हू, पंचायतीन कितें दिला? पंचायतीन ऑलरेडी दिला न्हू. मागीर पंचायतीक तुमी पयलींच सांगपाचें कोणाक दिनाका म्हणून. कित्याक दिवंक लायले ते? म्हणजे पंचायत कितें इन्कम करता तें बी तुमकां नाका. आनी कितें आहा तांकां तुमी सजेशन करा. हांवें ताका तें सांगलें डेप्युटी कलेक्टराक की जी तुमी पार्किंग केल्ली आहा पळय थंय दवरा तांकां. पार्किंग केल्ली आहा थंय दवरा, थंय विकून खावं तांकां दिता जाल्यार कोण घेता जाल्यार घेवं. 3 जाग्यार पार्किंग आसा बरोबर. एक आहा दर्गा कडेन, एक आसा ह्या सायडीन आनी एक आसा थंय वयल्या. 3 जाग्यार वांटणी कर म्हणून सांगलें हांवें. हांगा 25, थंय 30, थंय 50 अशें करून काबार करूंक जाता. म्हणजे हांवूय खाता तूंय खा अशें म्हणून दिवपाचें ना. हें कितें चलयलां हें? फूट घालून लोकां वेवसायाचे हेच्या पासून फूट घालून हो सगळो बिझनेस सगळो चोपट लोकांचो. लोक काय जॉब मारूंक येवंक ना. आमी मेहनत करता, आमी खंय तरी रीण काडला, ते रिणाचे पयशे तरी फारीक जावंक जाय त्या लोकांचे. तुमी दिवपाक सोदिना. मग पयलींच तुमी बोर्ड मारपाचें बेगी आमी हांकां दिवचे ना म्हणून, आनी त्या पंचायतीक सांगपाचें तूं अजिबात एकटेय कोणाक मेणवां दिता तांकां दिवं नाका म्हणून. आनी तेणें लायसन दिल्लें आसा, कितलीं वर्सां पासून ती आसा ताका लागून दिल्ली आसा. आजूच येवंक ना ती खंयसून. ही जरी थोडी लोक भायल्या आसा ना न्हू, गोंयकारूय आसा, ती भायरसून येयल्या विकतात न्हू थंयसर. आनी तुमचे कडेन सगळे आधार कार्ड दिल्ले आसा आनी ते सगळे गोंयचे आहा. तुमी कित्याक पंचायतीक पयलींच करूंक ना? हांवें काल तुमचे कडेन सगळें जालें कितें करता? एक भूक लाग आवय न्हू भुरग्यान जर भूक लागला आई म्हाका तेंय म्हणप ना, पोटाक खंय तरी हें जालें म्हणून
येयल्या न्हू ती कित्याक येता हांगा आतां आयज कितले लोकांक हाडलेले हिंगा आउटपोस्टार? हांगा खरें म्हणून जाल्यार न्ही 15 लोकांक कितें हाडलेले 15-20 हय तांकां सगळ्यांक 34 केल्या आनी तांकां आतां परत फाल्यां परत तांकां यो सांगला आनी बॉन्ड दिला तांकां आनी तांकां आतां घरा कडेन वचूंक लायला तेतून दोगां बायलांनी मातशी आवाज वाडयलो म्हणून तांकां 151 केला अशें म्हाका दिसता कित्याक ओल्ड गोवा वचूंक ना हांव म्हाका कोणें फोन केलो म्हणून हांव डायरेक्ट हांगा येयलें हांवें तांकां रिक्वेस्ट केलें की तांकां हें करूं नाका म्हणून PIकूय सांगलें हांवें इवन रेड करपी PSI आसलेलो ताका मागीर ताणें म्हणपाक चल तुज्या भरोशाचेर आमी तांकां सोडटा म्हणून कितले जाणांक दिलेले कार्डां? कार्डां 130 कार्डां आसा 130 कार्डां काल इश्यू केलेले कालूच न्हू तांकां इश्यू केले कितले दीस आनी ती आयची आनी कालची न्हू 13, 10, 6, 2006, 2 असली कितली वर्सां पासून ते चलयतात आनी विधवा बायलो चड करून आसा एवरी इयर ते अलाव करता हे पावटी कितें डिफरन्स ह्याच फावटी पळय 45 हरशीं ती 11 दीस रावताली आनी कोणूच ओनरशीप घेयना म्हणटा तुमी कोणूच सांगना आपणेच कोणें ऑर्डर दिले तीच कळना कोणाक पुलिसांक ऑर्डर कोण दिता CMचे वयर कोण आसता तो CMन म्हणलें तेव्हा सांगले सगळ्यांक दी म्हणून आतां थंय नाटक का कितें दाखोवपाचे तात एक आनी चावपाचे तात एक ते 18 जाणांक दिले आनी बाकीच्यांक काय ना आनी ती बाबडी तळमळटा आनी ती आज खंय तरी बसलेली एकटो कोण तरी जेवपाक गेले ताकाच उखलूंक लायले अरे म्हणजे तेंच्यांनी भोंवपूय ना स्वासूय घेवप ना भुकेक आहात ते लोक आनी तांकां तुमी वाडोवंक सोदिना हे कसले पॉलिटिक्स खेळटा तुमी कितें मागता तुमचे भाट मागता तुमची घरां मागता तुमचो पगार मागता कितें मागता कितें जेन्ना पंचायतीन तांकां कार्डां दिलेली परमिशन दिलेलें विकपाक जाय हय इट मिन्स ते लिगली विकता न्हू पण पुलिसांक